नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज गोंयचो आमच्या ह्या माणकुल्या गोंयाचो 40वो स्टेटहूड डे. आमकां एक राज्य म्हूण 40 वर्सां आयज जाली आनी ह्याच खिणाक म्हाज्या बरोबर उलोवपा खातीर आसात त्या वेळचे नामनेचे एक पॉलिटिशियन, राज्य पातळी वयले, मागीर जाणी देशाकूय रिप्रेझेंट केले गोंयच्यान, सावथ गोंयचे MP म्हणून. आनी ह्या सगळ्या प्रक्रियेन भितर गोंयाक घटक राज्य मेळपाच्या ह्या प्रक्रियेन जाणी म्हत्वाचो वांटो निभयल्लो अशें एडवर्ड फालेरो सर. सर तुमकां येवकार. धन्यवाद. सर आयज आमकां 40 वर्सां जालीं स्टेटहूड मेळून. हय. कशें पळयता तुमी ही 40 वर्सां बरी ह्या 40 वर्सान आमी डेव्हलपमेंट केली, प्रगती केली, तुमचें एनालिसीस कितें? खूब विकास जाल्लो आसा. हां म्हाका याद आसा ते हांव तेन्ना पळय हें जालें आमचें घोटोकराज फुडें जालें हय तेन्ना हांव आशिल्लो MLA आशिल्लो, हां MP बी जालो मागीर. हय आनीक शिक्षण पळय आशिल्लें गोंयांत मॅक्झिमम 30% लोक हां वाज बरोवपाक येतालो. हां आयज पळय 100% जाले सगळे. लिटरेट जाली. लिटरेट जाले. सोडून काडल्यार कांय लोक की 60 वर्सांचे वयर पळय आसा पयलींचे. विकास खूब जाल्लो आसा. हाजेर जावं तुवें शिक्षणाचेर जावं तुजो हेल्थ, जावं तुजो हे पळय रस्ते पळय आसा तुमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर. लायट नाशिल्ली आमच्या घरान लायट नाशिल्ली तेन्ना. तुमच्या घरान? आमच्या घरान लायट नाशिल्ली. आं आनी कितें आशिल्लें फकत लायट आशिल्ली फकत ते पोल्स रस्त्यार पळय आसा ती. ओके. आनी 1 म्हयन्यान सुमार 1.5 म्हयन्यांनी स्वतंत्र जातकच लायट आयली सगळ्यांक. स्टेटहूड न्ही, स्वतंत्र जातकच लायट आयली सगळ्यांक. सो विकास जाल्लो आसा स्टेटहूड आनी स्वतंत्रान खूब विकास जाल्लो आसा. सो आमच्या गोंयाक स्टेटहूड जो मेळ्ळो पळय हय. हातून कोणाकोणाचो वांटो आशिल्लो? तुमी आशिल्लेच भितर, कारण तुमी 1981 ते पार्लमेंटान बील हें केलें, प्रेजेंट केलें की आमकां स्टेटहूड दिवचो म्हणून. हय. सो आनी कोणाचो वांटो म्हत्वाचो आशिल्लो? आमचो बाबू नायक आशिल्लो, आमचो लिडर पळय आशिल्लो हांगा. आं 1971 दिसता म्हाका आं ताणें फुडें हें हाडलें, थाराव हाडलो, रेग्युलेशन एसेंब्ली. इन एसेंब्लीन, आनी तो थाराव फुडें पास जालो सारको. आनी त्या काळार म्हाका दिसता तर जाल्यार श्रीमती शशिकला काकोडकर चीफ मिनिस्टर आशिल्ली. बरोबर. हय. आनी तेन फुडें म्हणलें की आमकां जाय आशिल्लें की गोंय महाराष्ट्रांत वचचें म्हूण. पूण लोकांक पळय दिसता की ना सेपरेट उरचें, स्टेटहूड मेळची जाल्यार आमी मानून घेता. आनी तशें जालें म्हणजे हांव मागीर पार्लमेंटान फुडें तेन्ना एसेंब्लीन आशिल्लो हांव. हां. तुमी पार्लमेंटान 1977 पार्लमेंटान पावले. 71 पार्लमेंटान 77 पार्लमेंटान पावलो. आनी पयलींच फुडें हांवें पळय थाराव फुडें हाडलो ती. ना पयलो थाराव न्ही, पयलीं हांव गेलो तेन्ना हो पळय आशिल्लो मोरारजी देसाई. मोरारजी भाई देसाय प्रायम आशिल्ले. मिनिस्टर, जनता सरकार आशिल्लें. जनता दलाचे प्रायम मिनिस्टर आशिल्ले. आनी मोरारजी भायाक पळय स्मॉल स्टेट, ल्हानशे स्टेट तांकां नाका आशिल्ले. आं ते प्रमाणे कांय जावंक ना तसो. मागीर श्रीमती इंदिरा गांधी आयली तेन्ना हांवें थाराव हाडलो की आमकां पळय घोटोकराज मेळचें म्हूण, स्टेटहूड मेळची म्हूण. तो थाराव आयलो तेन्ना डिबेट चलता आसतना, लोकसभेन चलता आसतना राजीव गांधी जनरल सेक्रेटरी आशिल्ले काँग्रेसाचे आनी MP बी आशिल्ले. ओके. आनी ते बसून आशिल्ले ती ते काळार. तो येवन मेळ्ळो म्हाका थंय डिबेट चलता आसतना. ओके. कांय भिवपाचें गरज ना. ताणें म्हणलें स्टेटहूड मेळटलीच गोंयांत. हें तुमकां राजीव गांधीन सांगलें त्या काळार डिबेट चालू आसतना 1981 ओके. आनी तो आशिल्लो जनरल सेक्रेटरी ऑफ काँग्रेस. ऑफ द काँग्रेस. पूण 1981 कांय जावंक ना. श्रीमती इंदिरा गांधी वेळार कांय जावंक ना. राजीव गांधी तर आयले, परतून आयलो तेन्ना. परतून आयले प्रधानमंत्री म्हूण आयले तेन्ना हय. तेणें आमकां स्टेटहूड फुडें दिली. घोटोकराज दिलें. तेन्नाय तुमी MP आशिल्ले. हांव MP आशिल्लो. हांव 5 फावटी MP उरलो. 5 फावटी. सो अशे तरेन हें घटक राज्य मेळ्ळें. हय. ओके. घटक राज्य मेळ्ळें, तुमी म्हणटा आतां खूब उदरगत जाल्या, इन्फ्रास्ट्रक्चर जाला, रोड जाल्या, लायटी जाल्या, हेल्थाच्या हितून खूब विकास जाला. खूब विकास जाला. बट आयज बाकीचे प्रश्न जे गोंयान आसात, हय. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल जमनीचो प्रश्न, हय. हो सामको क्रिटिकल जाला. जाला. तुमकांय दिसता? हय दिसता म्हाका. ओके. कित्याक भायलो लोक पळय येता, भायलो म्हणजे आमचे हिंदुस्थानाचे लोक, हय. पूण गोंयचे न्ही. ते पळय व्हडले व्हडले गेले पळय आहात करोडपती लोक. ते पळय जमीन घेता, हांगा व्हडली व्हडली बिल्डिंगां बांदता. आनी जमीन उणें जायत वता.
आनी आमच्या सादे गरीब लोकांक पळय जमीन मेळपाक एकदम मुश्कील. ते पिरमाणी हे पळय लोकांक पळय परमिशन दिवचें न्ही जमीन घेवपाक. तांकां पळय तर लायसन्स तर आसा सरकाराचें की ते कितें काम करता म्हूण हांगा की कितें बिजनस बी करता आनी तांकां जमीन जाय जाल्यार दी नाल्यार दिवप ना. आनी दिवप जमीन म्हणजे सगळे गरीब लोकांक तांकां जमीन दिवप घर बांदपाक आनी थोडीशी जमीन कितें वयतलो जाल्यार आनी तेणी फारीक करपाचें जाता ते पिरमाणी इन्स्टॉलमेंट म्हयन्यान वर्साक आनी कशें फारीक करपाचें आसा तें फारीक करपाचें जाता ते प्रमाणे. पूण सगळे गोंयकारांक पळय घर आसपाक जाय जमीन आसपाक जाय ल्हानशी. बट आमी आतां अशें म्हणटा सर की आमचेच गोंयकार जमनी विकपा लागल्या पयशाच्या हायसाक लागून. सो तांकां तुमी ह्या गोंयकारांक कितें सांगतले ना बाबा ना जमनी विकून विकपाक जायना. कायदो हाडपाचो आं आनी कांय सांगप ना. कायदो हाडपाचो आनी विकले तर जाल्यार ते नल जालें तुका उरचें ना तेका कॅन्सल. सो तुमी हाका म्हणटा की एकूच उपाय तो म्हणजे कायदो हाडप हय कायदो हाडपाचो एसेंब्लीन भितर. सारको सारको. बट हे आतांचे राजकारणी हें करपाक फुडें सरतले कशें दिसता तुमकां? हें सोडपाक जाय ही गरजेची वस्त हं. सो सोडपाकूच जाय. तुमी खूब वर्सां काँग्रेसी कडेन संबंदीत आशिल्ले. आयज गोंयान भितर जेन्ना आमी आमचें डेमोक्रेटीक स्ट्रक्चर म्हणटा तातूंत भितर अपोजिशन पार्टी ही तितलीच इम्पॉर्टंट. अपोजिशन पार्टी स्ट्रॉंग आसपाक जाय. हय बट आतां अशें म्हणटात ती काँग्रेस तितली स्ट्रॉंग ना, तितली वावर करिना, सरकाराचेर चेपण हाडिना अशें म्हणटात. हें तुमकां मान्य आसा काय? आतां पळय आतां कितें चेंज जाला काँग्रेसान आज आनी कितें काँग्रेसान पळय नेटान पळय काम करता. नेटान काम करता पूण तेज्या नेटान आनी काम करपाचें दुबाव ना. काँग्रेस परत येवपाचें गोंयांत सरकार करपाक. कित्याक काँग्रेस म्हणजे सगळे लोकांचो पक्ष, सगळे लोकांचो आनी सगळे गोंयकारांचो पक्ष. ते प्रमाणे काँग्रेस जाय गोंयांत. तुमी डे टू डे अफेर्स पळयता न्ही कितें चलता गोंयांत ते पेपर वाचता तुमी आजून सामके एक्टीव आसात म्हणजे वाचता बीन. गोंयांत हालीं कम्युनल हें चड जालां. कम्युनल पीस आमचो जो आसा तो इबाडपाक अश्यो घटना घडटात. तुमच्या तेंपार अशें हें नाशिल्लें. आतां हें चालू जालां. कम्युनल हें हार्मोनी आसता आमची ती इबाडटा. सो हें बरी लक्षणां काय? ना एकदम जावचें न्ही. आमी सगळे पळय म्हणपाचें आमी सगळे हिंदू आशिल्ले हें पळय मनान दवरपाचें. आमी सगळे हिंदू आशिल्ले. तें पुर्तुगेजान पळय आमकां सारकें वांगडी केले आनीक हें आमी मनान दवरपाचें. आमी क्रिस्तांव उरपाचें सारकें काम करपाचें करता तशें. पूण हे आमचें इंडियन कल्चर पळय आसा हें आमी सगळ्यांनी सांबाळपाचें आनी फुडें व्हरपाचें. बट अशें जायना आतां गोंयांत न्ही. जावपाक जाय हय हय. तितलें पळय जाय मागीर हय. सो फाटलीं 40 वर्सां आतां जालीं. हय फुडें आतां जेन्ना वचपा जाय गोंय तेन्ना खंयच्यो गजाली आमी चड सांबाळपा जाय किंवा ताचेर भर दिवपा जाय? एक तुमी सांगलें की प्रत्येक गोंयकाराक घर मेळपा जाय. सारकें सारकें न्ही. ताज्या फुडें आनी खंयच्यो गजाली आमी हें करपा जाय म्हणटा तुमी? ताचे फुडें म्हणजे आमी सारकें फुडें चलपाचें सारकें. आमी इंडियन म्हूण चलपाचें हिंदुस्तानाचें हिंदुस्तानी म्हूण चलपाचें हें मनान आमी दवरपाचें आनी चलपाचें फुडें. आमी सगळे एक तरेचे. हय हय. गोंयान स्टेटहूड मेळटना खूब पयलीं संघर्श जालो. म्हणजे वेगवेगळ्यो फेजी आयल्यो गोंयांत. एक म्हणजे लिबरेशन जालें, ओपिनियन पोल जालो, मागीर लँग्वेज एजिटेशन जालें आनी मागीर स्टेटहूड आमकां मेळ्ळो. हें सगळें जालें. तेचे गोंयकारांक ताचो उगडास आसा कसो दिसता? इतलो व्हडलो संघर्श जाला आतांचे पिळगेक द यूथ्स ऑफ गोवा. म्हाका खबर ना दिसना म्हाका फुडें जाय आसपाचें व्हडलें. कितलीं वर्सां जावंक ना कितलीं 40 वर्सां जालीं चड वर्सांनी आसतलें मनान. हय यूथ आमचे तितले आसा एक्टीव? यूथ एक्टीव आसा म्हणून सांगपाक जायना. कांय आसा कांय ना. हय कांय आसा कांय ना. सो तुमी आतां सर तुमी आतां एक रिटायर्ड लायफ जगता. तुमी खुबशीं पदां भुशयलीं. तुमी एक्सटर्नल अफेर्स मिनिस्टर जाले, 5 फावट MP, मागीर NRI कमिशनर गोंयचे आशिल्ले. सो आतां गोंय जें आमचें चल्लां तें रायट पाथ आसा काय रॉंग पाथ
सद्या घेतला? चलता हम्म. म्हणजे कितें सारकें तें खंयचोच पळय सरकार ना सगळे तरेचें पळय कांय चलतलो म्हणून असो ना पूण चलता. हम्म. तेन्नाच्या पॉलिटिशियन आनी आतांच्या पॉलिटिशियन कितें डिफरन्स दिसता? तेन्ना पळय आशिल्लें कितें स्वतंत्र मेळपाक आमकां स्टेटहूड मेळपाक घटोत्कच मेळपाक ते पळय ते वावूर जालें. आतां पळय तसलें वस्तू ना त्यो जाल्यो. हय बट क्वॉलिटी ऑफ हें पॉलिटिक्साची क्वॉलिटी दर्जो म्हणटा आमी तो पळय एक तरेचें तें पयलींचो आनी आतांचो. गोंयकार आ गोंयकार एके तरेचे. हय एके तरेचे गोंयकार ते. हय हय तुमी हॅपी आसा आतां जें राजकारण चलता पॉलिटिक्स चलता चलता. तुमी मॉनिटर करता सगळें कशें चल्लां कितें? पळयलें मागीर काँग्रेस आयल्यार बऱ्याक पडटा. काँग्रेस सगल्यांक एकठांय दवरता बरे भशेन चलता. हां. हय आमी सदांच म्हणटा की सावथ गोंयचे लोक आहा न्ही हय ते सदांच एक्टीव आसतात. कितेंय जालें जाल्यार आवाज काडटा, कितेंय जालें जाल्यार चेंज करतात. एज कम्पेर्ड टू नॉर्थ गोवा तशें ना. नॉर्थ गोंयचे लोक आमचे मातशे सुशेगादशे आसतात. सो बदल केलो जाल्यार सावथांतल्यान सुरू जातलो म्हणटा तुमी? ना सांगपाक जायना. हां. नॉर्थान आहा बरो लोक आसा आसा. तसलेच तरेचे. हां. आमी सगळे गोंयकार व्हडले कांय डिफरन्स दिसना म्हाका हां. की आसा म्हणून. हां. हांगा तो चड आवाज वता हां. दक्षिण गोंयचे हय. पूण ना एके तरेचे आमी हां. नॉर्थ आनी सावथ. आनी एके तरेचे म्हण मानपाक जाय आनी चलपाक जाय जाल्यार जातलें. जाल्यार बरें जातलें. हय हय ओके. गोंयान आतां इनाफ इज इनाफ म्हणून मुवमेंट चल्ल्या. हय जमीन सांबाळपाक, बरें. कसिनो आमकां नाका म्हणून सांगपाक. हय हय जस्टीस फेर्दीन रिबेलो फुडारपण करता. सारकें. सो हे कसिनो बिसिनो कोणें हाडले गोंयांत? ती म्हाका आतां म्हाका हाडले म्हणटा ते आयले कोणें हाडूंक ना हांगा. हां. आयले हांगा हां. आनी म्हाका एनफ म्हणटा ते पळय मुवमेंट पळय चलता म्हाका बरो दिसता. बरो दिसता. कित्याक फेर्दीन रिबेल पळय MLA आशिल्लो ताका हय. आनी चीफ जस्टीस ऑफ अलाहाबाद हायकोर्ट बरोबर. व्हडल्यान व्हडली हायकोर्ट हय. चीफ जस्टीस जालो म्हणजे व्हडली गोश्ट. हय. पूण ताका सारको पळय अनुभव आसा आनी आमी मानून घेवपाचें की तो कितें करता ती बरी गोश्ट जातली म्हूण आनी ताका पळय सरकारान सपोर्ट दिवपाचो. हय कसिनोंचेर तुमी कितें म्हणटले? कसिनो जाय आमकां काय नाका? नाकाच काजूय ना कसली खुशी उडपाचें ना कधीन गरज ना असल्यो वस्तू. पयलीं तुमी वयताले पणजे बीन पळय तेन्ना मांडवी आमची अशी बरी नितळ आसताली. हय मांडवी न्हंय. आतां कसिनोच दिसता. बरें न्ही. आनी आतां सरकार म्हणजे अशें जाता की एक 122 मिटराची व्हडली कसिनो बोर्ड येवपा आशिल्ली. सो एका वटेन आमी म्हणटा की आमची संस्कृती सांबाळपा जाय हें करपा जाय दुसरे वटेन आमी कसिनो कल्चर वाडयता. ना ना संस्कृती सांबाळपाची न्ही ही पळय काजीनो म्हणटा वायट वस्त गॅम्बलींग वायट वस्त ती पळय आमकां नाका. तुमच्या तेंपार अशें तुमी केन्ना हें असल्या गजाली दिवना हाडपाक? ना दिवना हाडपाक एकदमूच ना. हय थोडे म्हणटा काँग्रेसीन हाडले कसिनो म्हणटात. ती म्हाका खबर ना म्हाका दिसना. हांवूय कितें चड करून पार्लियामेंटान आशिल्लो न्ही हांगा नाशिल्लो सो म्हाका दिसना हाडले काँग्रेसान हाडले म्हणजे कितें काँग्रेसान हाडूंक ना कांय मनशांनी काँग्रेसान हाडले ताणें हाडले कूड जायत. काँग्रेसींतल्या कांय मनशांनी हाडले. जायत जायत म्हाका खबर ना. काँग्रेस पक्षान हाडूना. एकदम ना. सो सर तुमी इंदिरा गांधींची टेन्युअर पळयला, हय राजीव गांधीचे पळयला आनी आतां राहुल गांधी आसात. तुमी ताजेर कितें सांगतले लिडरशीप? हाव यू वील कंपेर द लिडरशीप? इंदिरा गांधी व्हडली लिडर आशिल्ली. ओन्ली लिडर. व्हडली व्हडली. बरी बरी लिडर ती पळय तेका जेलीन पळय घातली आनी सगळें पळय तें केली व्हडली लिडर पळय आशिल्ली ती. आनी पार्लियामेंट जेलीन ती पार्लियामेंट आयली तेन्ना ते थाराव घेतलो ते जेलीन घालची म्हणून आमी आमचे पासून काँग्रेसाचे पासून लोकांक सपोर्ट केलो त्या थारावाक. हय न्ही. हय हांवें ओपोज केलो. हांव आनी एक आशिल्लो आनी इंदिरा गांधीन केन्ना विसरूंक ना तें एकलो भुरगो वाचून तें ना जेलीन घालपी म्हणटा पूण काँग्रेस आमचो पडचो शेवान आशिल्ले न्ही तेन्ना आनी दुसरे आनी मागीर राजीव गांधी टेन्युअर?
ती बरी आशिल्ली त्यांनी हय. आणि आता राहुल गांधीची कशी कंपेअर करता तुम्ही? काम करता न्ही, खूब काम आसा, जायते करता तो. पूण हांव मिटिंग्यो घेता, कितलेशे मिटींग एक दिसाक, हय तें बरी आसा. पूण अशें म्हणटात की राहुल गांधी कडेन तितलें फुडारपण करपाक जमना, तितले लिडरशीप क्वॉलिटी ना. तें म्हज्या सांगपाक जायना. आं. हय. पूण हांव जाणा की तो आतां खूब काम करता तें खरें. आं. काँग्रेसांत बसत खूब वावुरता, खूब काम करता. तुम्ही सारके काँग्रेस लॉयल काय गांधी? म्हणजे काँग्रेस म्हणजे हांगे रगतांत आसा. काँग्रेस. हय. म्हूण वचपाक जायना. सो तुम्ही पार्टी लॉयलिस्ट काय गांधी लॉयलिस्ट? आम पार्टी लॉयलिस्ट. नॉट अ फॅमिली. बट आय फॅमिली ऑल्सो आसा, लॉयल्टी आसात. बट ते सारके सेपरेट. पयली पार्टी लॉयलिस्ट, दुसरी तो फॅमिली. अजून तुमचो मोग काँग्रेसी खातीर आसा एकदम. आनी कायम उरतलो म्हणटा तुम्ही? आं. कायम उरतलो. हय हय. उरपाकूच जाय. म्हूण आसलो उरपाकूच जाय. सो आमचो आयचो टॉपीक डिस्कशनाचो स्टेटहूड डे आसा. हय. बट तुमची राजकीय कारकीर्द पळयत जाल्यार आनी स्टेटहूड डे ऑफकोर्स तुमचें योगदान आसा भितर म्हत्वाचें. तुमी सांगलें कशें तें, राजीव गांधीन तुमकां सांगलें की मेळटलें स्टेटहूड आनी तो जालो प्रायम मिनिस्टर तांणी दिली. सो लास्ट मॅसेज तुमी गोंयकारांक कितें दितले आयच्या ह्या दिसा की आमी घटक राज आमकां मेळ्ळा, आमकां मागीर ओपिनियन पोल जालो, आमी इंडिपेंडंट उरले, हें सगळें केलां आनी तुमी तातूंत एक वांटेकार आशिल्ले. आयच्या पॉलिटिशनांक तुमी कितें सांगतले, तरणाट्यांक कितें सांगतले, मॅसेज तुमची कितें दितली? आमी वेगळे वेगळे धर्माचे लोक आसा, सगळे एक म्हणून. धर्म तो आसा, कात आसा, वेगळे वेगळे मोठे ल्हान व्हडले आसा, ल्हान एक उरचे. हे सगळे पयली एक उरचे. सगळे आमी गोंयकार आनी सगळे आमी हिंदुस्तानचे पूत, सगळे आमी. आनी ते प्रमाणे फुडें चलते आनी फुडें वचचें आमचो व्हडलो देशाक. हय. आनी आयचे पॉलिटिशनांक कितें सांगतले? खुबशे आयज आमचो सीएम यंग आहा, यंग सीएम. हय हय. कितें सांगतले तेका? ना यंग सीएम तो आसा, तो करता जाता ते प्रमाणे काम करता. तशें वचप, फुडें वचप आनी फुडें काम करचें, विकास करचो आमचे गोंयचो जाता ते प्रमाणे आनी वचचें फुडें. तुमी आतां बरयता बीन एनीथींग यू आर रायटींग? ना चड करून ना. आतां बरयना. चड ना. तुमी खूब बरयला. बरें ना पयलें. हय. सो तुमी एक अशे राजकारणी आशिल्ले की पॉलिटिशनूय आशिल्ले, त्या भायर तुमी एक नॉलेजेबल पर्सनूय आशिल्ले. तुमी बरयताले, खूब कायदे जाले, तातूंत तुमचो वांटो आसा, खूब डिबेट जाले पार्लमेंटान, तातूंत तुमी उलयताले. आतांचे हे जे MP आसा पळय, तांची तुमी कामगिरी कशी जज करता, जे वयता पार्लमेंटान? ते काम करता, सगळे काम करता, तेंचे जाता ते प्रमाणे करता. आं. हय. कांय बरे आसा, आं. थोडे बरे आसा. नांव सांगना, कित्याक एकल्याचें सांगल्यार मागीर दुसरें मातशें बरें दिसना. पूण कांय बरे आसा. सगळ्याचें म्हणना, बट थोडे आसा बरे. MP. ओके ओके ओके. हां. सो सर, तुमी आमकां वेळ दिलो, तुमी आमच्या वांगडा ही भासाभास केली. तुमचो हो बरो सोबीत सुंदर गांव, तुमचें हें घर सुद्दां एक आंतीक घर. आमकांय हांगा येवन तुमच्या वांगडा उलोवन खूब बरें दिसलें. तुमी आमकां वेळ दिलो त्या खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी केन्नाय परत आयले जाल्यार आमकां ही संद दिवची तुमी उलोवपा खातीर तुमचे बरोबर. एकदम. हां. सो आमी हांगाच थांबता. बरें. हां. धन्यवाद. थँक्यू. थँक्यू. सो तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें. The Voice for Coin.